क्रिस्तांवपण गोंयकारपणान कोंकणी मायभास जिवी दवरात. जायते मँगलोरियन इश्ट मेवले, बरें दिसलें तांकां मेळोन. सलाम तांकां, परबी तांकां, कारण तेवूय आमचे भाशेन कोंकणी मायभास सांबाळूंक खूब वावुरतात. आमच्यानूय चड वावुरतात म्हणल्यार जाता. तांकांय देव बरें करूं. नांवां घेना सगल्यांची, कारण एकल्याचें नांव घेतल्यार दुसऱ्याय चुकता. बट तुमचो उगडास, तुमचो मोग काळजान आसा. जायते जाणांच्यो मॅसेजी पावलेलो, रे आमी तुका मेळोंक आयले, तूं आसोंकूच ना. सो रोखडोच भायर सरलो, एअरपोर्टार वचूंक जाय आसलें. पूण तुमचो मोग आनी बारीदकारांचो एक वोट आमी पळयलो. हांव तियात्राक जायते फावट पावलां, पूण तुरे आसतना म्युजिकल शोयाक पयलींच फावट पावलो आनी बरो रेस्पेत मान आमकां मेळलो.